जरा हटके सीझन 2. नमस्कार. जरा हटकीच्या आयच्या भागान तुमकां सगळ्यांक येवकार. आजच्या भागान आमी आयल्या सडयम शिवोले हांगासर श्री मटेश्वर साईबाबा देवस्थानान आमचो आजचो खेळ आमी घेतली. हांगासरल्या देवस्थान कमिटीन आमकां स्पेशली हांगासर आमंत्रीत केल्ले आसा तांच्या बायलांक हांगासर एकठांय हाडून कितें तरी एंटरटेनमेंटचो ल्हानसो कार्यक्रम करपा खातीर. दर बेरेस्तारा ह्या देवळान हांगासर महाप्रसाद जाता, आरती जाता, पुजा जाता आनी सगळीं बायलां त्या निमतान सगळेच लोक हांगा एकठांय येता. हेच निमित्त साध्य करून आज आमी हांगासरूय तितलेच मजा करपाक आनी एंटरटेनमेंट करपाक तुमच्या हांगासर आमी आयिल्ले आसा. चला तर वचुया आनी खेळुया आमचो आयचो खेळ. पळयत रावात जरा हटके. सगळ्यांच्या मनाक घालता येवकार करता, स्वागत करता. आमी जरा हटके असो टीव्हीचो फर्स्ट टायम असो ऑर्गनायज केलो आसा आनी हांव चडांत चड देव बरें करता. संतोष गोरेकर हांव सौभाग्य म्हणटा म्हणजे एज अ सरपंचान हो म्हाज्या काळजाचीन हो पयलो प्रोग्राम आमच्या गांवांत जाता आमच्या मठान आनी थँक्यू म्हणटा सगळ्यांक. जरा हटकेच्या आयच्या भागान तुमकां सगळ्यांक परत एक फावट येवकार. श्री साईबाबाक नमन करून आजच्या भागाक हांव सुरवात करता. खेळुया आजच्या भागांतलो पयलो रावंड जो आसता आमचो फुगोट्यांचो रावंड. प्रश्नांच्यो फुगोट्यो आनी ह्यो फुगोट्यो फोडपाक म्हाका हांगासर कोण स्पर्धक मेळटा पळोवया. फुगोट्यो रावंडाचे 5वी स्पर्धक म्हज्या बरोबर आसा. तांची वळख करून घेवया. नांव सांग. भावना वांयगणकर. कितें करता? हाऊसवाईफ. हाऊसवाईफ. कितें करपाक आवडटा? जेवण. हांव जाणत आशिल्लें जेवण. मधुरा गोवेकर. तुमी खंय रावता? हांगासर लागीं सांगासर. कितें करता? हाऊसवाईफ. कितें करपाक आवडटा? काम करपाक अशें. काम करपाक. घरातलें? घरातलें. आवडटा काम करपाक? आवडटा. हॉबीज कितें? हॉबीज रांदपाचें. रांदपाचें. आनी कांयच आवडना? पदां म्हणपाक, भजन, भजन हांगासर फुगडी. पळय आतां तिका एक एक याद येता. आनी फुगडी भजन. फुगडेक वता तूं? भजनी म्हणटा? भजनी म्हणटा? भजनी म्हणटा. थोडे चडशे ना म्हटल्यार म्हणटा. कितले 2 लायनी तरी म्हणपाक येतल्यो? चला सुरवात करूया. 2 लायनी आमी आमची पयलीची स्पर्धक आसा तिचे कडल्यान 2 लायनी भजनाच्यो आयकुया. भक्ती वाचून मुक्तीची मज घडले रे द्वारी विठ्ठला, मीच खरा अपराधी विठ्ठला, मीच खरा अपराधी. काय बरो टॅलेंट आसा आनी म्हणटा आपल्याक कांयच कळना खंय. खूब सुंदर. म्हजें नांव शिल्पा श्याम वांयगणकर. तुमी कितें करता? हाऊसवाईफ. हाऊसवाईफ. आवड कितें? खेळपाक. खेळपाक. अरे वा. कसले खेळ? कसले म्हणजे आदी खेळटाली टिमीन बी आशिल्ली? खंयची? स्कुलान आसता. खंयच्या खेळाक? कबड्डी, खो खो, रनिंग. कबड्डी बी खेळटाली? हय. आनी आतां कितें करता? आतां केन्ना खेळपाची संद मेळ्ळा अशी? हय. ग्रुपानसून आमी वयता खेळपाक. अरे वा. खंयचे खेळ खेळपाक? अशें रनिंग बिनिंग करपाक. प्रतिमा गोलतेकर. तुमी कितें करता? हांव हाऊसवाईफ. हाऊसवाईफ. तुमचे हॉबीज कितें? हॉबीज म्हणल्यार खाणां करप, मागीर शिवपाचें आवडटा. खाणां करून कितें विकता बी अशी? विकता. बिझनेस करता. बिझनेस करता. म्हणजे बिझनेस वुमन मागीर जाली. यशस्वी पेडणेकर. तुमी कितें करता? हांव हाऊसवाईफ. हाऊसवाईफ. कितें आवड कितें करपाची? आवड क्रोशे बी करता आनी भोंवपाक खूब आवडटा. भोंवपाक. हे मात तिणें सारकें ऑनेस्टली सांगलें. जाल्यार आमी सांगतात काम करपाक आवडटा. ओके. काम करपाक आवडटा? थोडे थोडे. ओके. सो हे आशिल्ले आमचे 5 स्पर्धक. तांच्यांनी आपापले मनातले खूब वेगवेगळे विचार सांगले, तांची आवडी सांगल्यो. खरें म्हणल्यार प्रत्येक आमी जेन्ना हाऊसवाईफ म्हणटा ती हाऊसवाईफ फक्त हाऊसवाईफ आसना, ती खुबशे ताचेर तिचे फाटल्यान जबाबदारी आसता. घरातली कामां म्हणा. आमी ताका विचारता तुमी कितें करता? तर ती म्हणटा आमी कांय करिना, पण खरें म्हणल्यार तीच चडशे कामां करतात. मोठ्यान ताळयो जाली आमच्या 5वी स्पर्धकां खातीर. खेळुया आमच्या आयच्या भागांतलो पयलो रावंड. फुगोट्यांचो रावंड. फुगोट्यो म्हजे कडेन आसात हांगासर. कश्यो फुटता पळोवया. फुगड्या रावंडाचो पयलो प्रश्न. सालिगांवचे आमदाराचें नांव. सालिगांवचे आमदार. सोंपोसो प्रश्न. राव तुमचे कडेन येता. तुमकां येतालें हांकां येतालें पयलीं पळोवया मुगो. राव. केदार. आख्खें नांव? हां. अशें केदार कितलेशेच आसात. तांकां कितें MLA म्हणपाचें? ओके. आसाच खबर ना.
ओके ऑडियन्सान वचुया. सालिगांवचो आमदार केदार नायक. मोठ्यान ताळयो जावनी. नाव सांगा तुमचे. सचिन मांद्रेकर. ओके ते आमचे फुगोटी ऑडियन्सान फुटल्या आणि ह्या राऊंडचे विनर जाता सचिन मांद्रेकर आनी तांकां मेळटा पॅन एरोमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान हो कॅश प्रायज. कॉंग्रेच्युलेशन. आमची पहिली फुगोटी ऑडियन्सान फुटिल्ली आसा. फुडलो प्रश्न पळोवया. ओके ही एक कोडे आसा. सारकें आयका. 3 जाण वाडपाक 12 जाण जेवपाक. ही वस्तू कितें तें सांगपाची. सोंपोसो प्रश्न आसा. 3 जाण वाडपाक 12 जाण जेवपाक ही वस्तू कोण. चूल. चुकले उत्तर. अरे इतले सोपे. मातशी तकली चलया. सांग हे चुकले चुकू फाटले. वॉच. विचारता की सांगता. शुअर आसा. शुअर. सारखे उत्तर वॉच घडियाळ. फुडलो प्रश्न ऐका. मास्टर ब्लास्टर या खंयच्या क्रिकेटराक संबोधित करता. खंयचो क्रिकेटर. ओके फुडें यो. मास्टर सचिन तेंडुलकर. सचिन तेंडुलकर. उत्तर सारखें आसा की चुकला सांगा. ताळयो मारा मागीर. आमचे फुगोटी ऑडियन्सान फुटिल्ली आसा आनी वैशाली वेर्णेकर हांकां मेळटा पॅन एरोमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान हो कॅश प्रायज. कॉंग्रेच्युलेशन. ओके फुडलो प्रश्न. गोल्डन टेम्पल आयकला सगळ्यांनी. खंय आसा. सॉफ्टवेअर पळय ती मारली. अमृतसर. सारखे उत्तर. 2 प्रश्नांची उत्तरां सारखी दिवन फुगोटे राऊंडची विनर आता प्रतिमा गोलटेकर आनी ताका मेळटा पॅन एरोमा रेस्टॉरंट फोंड्यांतले बऱ्यांतले बरे रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान 400 रुपयाचो कॅश प्रायज. कॉंग्रेच्युलेशन. ही एक म्हण आसा. सांगू हाफ सांगतले तुमकां हांव. हाफ तुमी कंप्लीट करपाक जाय. हां. उश्ट्या हातीन. ही एक फामाद म्हण आसा जे आमी कोण चामटे बी आसता पळय तांकां म्हणटात. उश्ट्या हातीन येता जाल्यार यो फुडें यो फुडें यो. उश्ट्या हातीन कावळो फापडिना म्हणटा न्हू तेकाच म्हणटा चामटे. मोठ्यान ताळयो जावनी तेज्या खातीर. उश्ट्या हातीन कावळो आंबडिना किंवा उश्ट्या हातीन कावळी फाफडिना अशें म्हणटात आमी. सुगंधा चिमुलकर हांकां मेळटा पॅन एरोमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान हो कॅश प्रायज. कॉंग्रेच्युलेशन. थँक्यू. हो आशिल्लो आमचो पयलो राऊंड जो आसता फुगोट्यांचो राऊंड. 5 प्रश्न. काय उत्तरां आमकां ऑडियन्सान मेळ्ळी काय आमकां उत्तरां हांगासर स्पर्धकांतल्यान मेळ्ळी. मातशे विचार सगळ्यांनी करपाक रावली पण म्हाका दिसता जेन्ना आमकां उत्तरां येता सुद्दां तेन्ना अशा वेळाचेर सुचनान दी. पण काय नजो फक्त ताळयो आमी सगळ्यांक दिवं शकतात. फुगोटीचो राऊंड आमचो हांगा सोंपता. खेळूया आमचो आयच्या भागांतलो फुडलो राऊंड जो आसता आमचो जोडी तुजी माझी. जोडी तुजी माझी ह्या राऊंडाक आमी सुरवात करता आनी हांगासर कांय जोडयो म्हाज्या बरोबर आसा आनी ह्या राऊंडचे विनराक मेळटले बेन्स होम स्टुडिओ, बेन्स हँडलूम्स, म्हापसा आनी पणजे हांचे कडल्यान हो एक आकर्षक गिफ्ट. सो हो गिफ्ट कोणाक मेळटा पळोवया. ताचे पयलीं आमची जी जोडयो आसा तांची वळख करून घेवया. म्हजें नांव भारती कलंगूटकर. म्हजें नांव प्रतिमा कलंगूटकर. कितें रिलेशन. जावो जावो. कितली वर्सां जालीं बरोबर आसात. सक्यो जावो ना चुलत जावो. कितें सांगतली जावे बद्दल. खूब बरी. खूब बरी. आनी खूब बरी कळटा. बरी हात धरला घट म्हणजे खरेंच बरी आसतली. आनी कितें स्वभाव जो तुका अजिबात आवडना आनी तुका दिसता न्ही आतां तरी बदलचो कसो. आतां खूब वर्सां जालीं पण बदलूंक जाय. खंयसरूय गेले की मोठ्यान उलोवंक जायना. सुशेगाद रावंक इतलेंच म्हाका जाय. कितें गे अदो पासून एक शब्द उलोवंक ना मागीर ती उलयता मोदी उलयता. आतां मात ती उलोवंक ना. तिच्या बद्दल कितें सांगतले. ती भुरग्यांक बरी करता. तुज्या भुरग्यांक बरी करता. आनी खंयचो स्वभाव तुका दिसता तिणें बदलपाक जाय. सगळो स्वभाव बरो आहा तिचो. हय फक्त आपल्याक मोठ्यान उलोवपाक दिवंक जाय. म्हजें नांव वैशाली वेर्णेकर. ती म्हजी माय सुहासिनी वेर्णेकर. तिच्या बद्दल कितें सांगतले. ती खूब प्रेमळ आनी मायाळू आहा तशीच आसली. आसा तशीच आसुनी. आनी तिजे कडल्यान कितें शिकला आज पर्यंत. तिजो एक खंयचो तुका बरे गूण तूं शिकला तिजे कडल्यान अशें दिसता तुका. खरें उलोव. खरें उलोव. अरे वा. तूं कितें सांगतली सुने बद्दल. बरें म्हणून सांगता न्हू. म्हजें नांव पूनम मांद्रेकर. ही म्हजी माय सोनिया मांद्रेकर. कितें सांगतले माय बद्दल. ती समजूतदार आसा, चांगली आसा आनी शांत आसा. शांत आसा. तुमच्या मदीं अशांत कोण तर तूं समजून म्हणू शकता. तिचे एक खंयचो गूण जो तूं खरेंच तिजे कडल्यान शिकला इतल्या वर्सां. कितली वर्सां जालीं. 10 वर्सां जालीं. 10 वर्सां. 10 वर्सां भितर कितें शिकलें तिजे कडल्यान. की सगळ्यां वांगडा प्रेमळूच रावपाचें. प्रेमळूच रावपाचें. बेस्ट.
सुने बद्दल कितें सांग सुनेची तोखणाय कर चला जी खूब कमी करतात आमी एकामेकाची तोखणाय करपाची आमकां संद मेळना किंवा आमी करपाक सोदिना पण म्हाका दिसता हो एक रावंड असो आसा जे आपल्या रिलेशनान तुमच्या बरोबर कोण येतात तांची भरभरून तोखणाय तुमी करूं शकता वायटूय सांगू शकतात बरी तरी म्हण गे तिका बाबा बरी आसा तशी तशी बरी काम बरें करता म्हणून बरी ओके मोठ्यान ताळो आनी आमच्या तिनाय जोडयां खातीर सांगण्यासारखें खूब आसता पण केन्ना केन्ना सांगपाक पावना आमी सोंपोसो खेळ आसतलो तुमच्या बरोबर हो खेळ तुमी खेळपाक जाय आनी तुमकां प्रायज मेळटलो जोडी तुजी म्हाजी आमची आयची गेम आसा हांगासर आमी स्पर्धकांक दिला बोमाडे बलून आणि तांच्या पार्टनरांनी कितें करपाक जाय तें तुमकां सांगता एका पार्टनरान तो बोमाडो फुलोवपाक जाय आनी दुसऱ्या पार्टनरान तो बोमाडो कदिलीचेर बसून तो फोडपाक जाय 2 मिनटाच्या टायमार मॅक्सिमम बलून्स कोण फोडटा ती जातली ह्या राउंडची विनर 2 मिनटाचो टायम तुमचो टायम सुरू जाता आता ताळयो ताळयो तेंच्या खातीर नेटार बूट आणि बस मगे परत एक बेगीन बेगीन एक हा फाटल्यान हेल्प करप ना 2 एक तीन बेगीन बेगीन Eight, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Stop. किती झाले फुटना आले फुलाना झाले आणि तुमका किती झाले कितली बसली ते फुटाना झाले तरी सुद्धा त्यांच्यानी इतले स्पोर्टिंगली ही गेम खेळात त्याला लागून त्यांच्या खातीर ताळयो मारूया आमी तुमचे कितले पडले तुम्ही 2 हांगासर 2 आणि हांगासर 5 प्रतिमा आणि भारती ही जातात आमच्या आजच्या जोडी तुजी माझी हेजी विनर आणि तांकां मेळटा बेन्स होम स्टुडिओ बेन्स हँडलूम्स हांचे कडल्यान हे गिफ्ट कॉंग्रॅच्युलेशन थँक्यू फुडले राउंड खेळटली पण आता वेळ जाला एक ल्हानसो ब्रेक घेवपाचो घेवया एक ल्हानसो ब्रेक आणि रोखडीच परत येऊया वेरणीच्या इंटीक मार्दोळांतलो भूत बंगलो भिवू नाकात जेवण मौज मस्ती आणि हे सगळे जाले उपरांत अनुभवात हो थरार भूतांचो तुमच्या सप्तांत येवपी भूतां पळयात प्रत्यक्ष रातची न्हय दिसाची भुरगीं जाणटी सगळ्यांनी भेट दिवपा सारको हो भूत बंगलो चुकवू नाकात पस्तावतले याद आसूनी वेरणीच्या इंटीक मार्दोळांतलो थरार भूत बंगलो Panchamruta Deluxe Rice is now fortified. Best place for dining and perfect venue to celebrate your parties and family function. Pen Aroma Restaurant, Ponda. Ben's Home Studio and Ben's Headlooms, Mapsa and Panaji. Ben's, complete solution for your furnishing needs. तरेकवार आणि सुंदर 1 grams डिझाईन खातीर आजूच भेट दियात श्री कृपा फर्स्ट फ्लोर काकुलो मॉल एट सांतिनेज पेनजिम. विसा उपरांत तुमकां सगळ्यांक परत एक फावट येवकार खेळुया आमच्या आयच्या भागातलो फुडलो राउंड जो आसता कभी हाँ कभी ना. तर पळोवया कभी हाँ कभी ना हो राउंड खेळपाक आमच्या बरोबर पार्टिसिपंट्स कोण मेळटा ती कभी हाँ कभी ना ह्या राउंडाचे विनराक मेळटले पंचामृता डिलक्स रॉ लचकारी कोलम रायस. ह्या रायसान आसा 12 तरेच्यो विटामिन्स तशेंच B1, B2, B3, B6 आनी B12 हाचोय समावेश आसा. तशेंच तितून आसा हळदुवे दाणे जातून भरपूर प्रोटीन्स आसा आणि हे खूप आमच्या
रोजच्या जिविता खातीर खूब बरें आसा, आमच्या सदच्या जेवणा खातीर हे तांदूळ तशेंच रुचकर आसात. तर हे तुमकां रायस मेळटलो. सो पळय हो रायस कोण घेवन वता घरा तो आज. ओके, सो आमची पहिली स्पर्धक हांगासर रेडी आसा. नांव सांग तुजें? शांती हळदणकर. शांती, तुजो टायम सुरू जाता आतां. कशी आसा तूं? आसा बरी. आनी हांगासर केन्ना आयिल्ली? आतां दुपार लागीं रावता? मायनात रावता. हय म्हणलें तिणें. मोठ्यान ताळयो जावं न्ही तेज्या खातीर. तिका बाबडे कळूंक सुद्दां ना कितें जालां तें. खरें सांगता तुमकां. हांव गॅरंटी दिवं शकता तिका कांयच कळूंक ना. नांव सांग? म्हजें नांव हेना वांयगणकर. हेना, गेम कळ्ळी तुमकां कितें ती? तुमचो टायम सुरू जाता आतां. तूं खंय रावता? लागींच रावता. आं? लागींच रावता. आनी घरान कोण आसा? काम करून आयला घरांतले सगळे? माझे नाव अर्चना नागरीकर. तुजो टायम सुरू जाता आतां. तुकाय थंडी जाल्या? आं? चड जाल्या. चड जाल्या? तुवें कितें खाल्लेलें बोरा? चिकू. आं? चिकू? चिकू खाल्लेले? तोरा खाल्लेली. तोरा? खंयच्यान हाडलेली तोरा? शिवोलेसून. शिवोले साकून? बरें आसा गो मार्केट शिवोले? हय, बोल्ला. नांव सांग? सुगंधा. सुगंधा, तुजो टायम सुरू जाता आतां. तुका एक पयली प्रायज मेळ्ळा न्ही? म्हजें नांव सीमा गोलतेकर. सीमा, तुजो टायम सुरू जाता आतां. तूं खंय रावता? हांव ऑपोजीटूच. लागींच रावता? लागींच रावता. आनी हे कोण? म्हजे चली. चली खंय शिकता? होली क्रॉस. रावना कित्याक ते? रावना, कशें रावना. रावना कशें रावना? 2 फावटी नांव म्हणलें ताणें. तिका खबर सुद्दां ना. म्हजें नांव सोनिया पाटील. तुमचो टायम सुरू जाता आतां. सोनिया, अशें सिरियस आसता? उलोवपाक आवडना? आवडटा. तूं खंय रावता? चडयान. हाऊस वायफ? येस. येस. ओके, ऑडियन्सांतली कोण आसा तांकां दिसता की ते हय नांव म्हणनासतना उलोवंक शकता जाल्यार मुखार या. नमस्कार, म्हजें नांव दिपा पेडणेकर. दिपा, तुमचो टायम सुरू जाता आतां. तुमी सरपंच न्ही हांगासरली? चडयाची. कितली वर्सां जाली? 1 वर्स जालें. एक आतां हालींच? हालींच. आनी तुका आवडटा अशें काम करपाक? खूब काम करता. केलें हाजे पयलीं? खूब केलां. पयलीं पंच आशिल्ली? रावताली. हांवचो फर्स्ट टायम. लोकांनी सपोर्ट केलो बरो? खूब केलो. बायलांनी केलो की दादल्यांनी चड केलो? दोगांयनी केलो. आनी तुज्या घरान कोण आसा? घरांनी तुका दोनी सगळें सांबाळपाक जाता? जाता. आनी घरान कोण आसा हेल्प करपाक? खूब जाणां आसा. माय आसा? माय आसा, जाव आसा. सगळीं हेल्प करता? सगळीं हेल्प करता. घोवाचो सपोर्ट आसा चड? खूब आसा. तो कितें करता? तो हॉटेलान कामाक आसता. ओके, आनी तूं कामाक वचना न्ही? तूं कामाक वता? हांव वतालें. आतां सद्या हांव पंचायतचें काम करता. ओके, आनी तुका दिसता की बायलांनी फुडें येवपाक जाय कशें? खूब येवपाक जाय. व्हेरी वेल प्लेड. कभी हा कभी नाचे विनर जाता दिपा पेडणेकर आनी ताका मेळटा पंचामृता डिलक्स रॉ लचकारी कोलम रायस. ह्या रायसान आसा 12 विटामिन्स तशेंच B1, B2, B3, B6, B12. तुमच्या दिसपट्ट्या जेवणा खातीर बासमती तांदळांतलो हो बऱ्यांतलो बरो पर्याय आसा. तशेंच डायबिटीज कंट्रोल करपाक हो तांदूळ खरेंच खूब बरो. कॉंग्रॅच्युलेशन्स तुका. कभी हा कभी ना हेचे आमकां विनर मेळिल्ले आसा. तिका तिचो प्रायजूय मेळ्ळा. आनी आतां वेळ जाल्या आमच्या आयच्या भागांतलो फुडलो रावंड खेळपाचो जो आसता डान्स रावंड. डान्स रावंडच्या विनराक मेळटले एंटीक माड्डोळ पणजे ह्या रेस्टॉरंटा कडल्यान 1000 रुपीजाचो हो फूड वावचर. सो तुमी तुमच्या फॅमिलीक एक बरी ट्रीट दिवंक शकता ह्या रेस्टॉरंटान. तो पळोवया आमकां ह्या रावंडचे विनर कोण मेळटले आनी कोण आमकां बऱ्यांतलो बरो परफॉर्मन्स दाखयतलो. ओके, ताळयो जावनी सगळ्यां खातीर. डान्सर आमची फुडें या जेंच्यांनी एक्चुअल डान्स केल्लो ती फुडें या आतां.
आता तुम्ही सांगा कोण विनर ती. सुगंधा कितल्यांक दिसता सुगंधान डान्स बरो केला कसो आणि मधुरान डान्स केला अशें कितल्यांक दिसता. एक्चुअली फर्स्ट जेन्ना आमी ट्रायल घेतिल्लो तेन्ना हिजो डान्स खरेंच बरो जाल्लो पयलीं बरो केल्लो पण जेन्ना सेकेंड करपाक गेले तेन्ना हिणें बरो डान्स केल्लो. मधुरा आनी सुगंध जाता आमच्या डान्स राउंडचे विनर आनी तांकां मेळटा एंटीक माड्डोळ पणजेचे बऱ्यांतले बरे रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान 1000 रुपीजाचो हो कॅश वाउचर. आता खेळूया आयच्या भागातलो शेवटचो राउंड जो आसता आमचो चक दे राउंड. चक दे राउंडची पार्टिसिपंट म्हज्या बरोबर आसा आनी आमची आयची गेम तुमकां हांव सांगता कितें आसा ती. आजची गेम सारकी सोपी. हांगासर हांवें प्लेईंग कार्ड्स उडयला आनी आमच्या जी पार्टिसिपंट आसली तांकां दितले हो कायला तो तांच्यांनी पत्ते अशे काडपाचे प्लेईंग कार्ड्स. अशे त्रास जातले आनी ऑब्वियसली मातशे त्रास जायला अशें गेम कशी इतली इजी आसूं शकना गेमी आमच्यो. सो तेंच्यांनी कार्ड्स काडपाक जाय अशे आनी हांगासर आशिल्ल्या बावलान प्लेस करपाक जाय. गेम जरी सोपी आसली तरी आमच्या प्रत्येक गेमीन कितें ना कितें ट्विस्ट आसता. आमचे जे पार्टिसिपंट आसले तांच्या दोळ्याक आसली पट्टी. ओके वॉट ट्विस्ट. आनी जी विनर जातली तांकां मेळटले श्री कृपा कलेक्शन हांचे कडल्यान 1 ग्रॅम गोल्ड ज्वेलरी. सो पळया आज ही ज्वेलरी घेवन कोण घरा वता ती. स्टार्ट. टेन 9 8 7 6 5 4 3 2 1 स्टॉप. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. मोठ्यान तळी घेवन तुझ्या खातीर. ओके नेक्स्ट स्टार्ट. Ten, 9 8 7 6 5 4 3 2 1 स्टॉप. मेजपाक पासून म्हाका त्रास जातली इतले आसा. 1 ओके रेडी. रश्मी चोडणकर स्टार्ट. हा 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 स्टॉप. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21. आता खेळटले स्वप्ना गोवेकर. स्टार्ट. Ten, 9 8 7 6 5 4 3 2 1 स्टॉप. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. आता खेळटले सुप्रिया मांद्रेकर. रेडी. Ten, 9 8 7 6 5 4 3 2 1 स्टॉप. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. ओके आता खेळटले स्नेहा वेर्णेकर. स्टार्ट. पुढे
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. स्टॉप. वेल ट्राईड, पण ऐकूय ना. आता खेळले बिंदिया गोलटकर. स्टार्ट. Ten, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Stop. चौथे राऊंडची विनर आता रश्मी सोडणकर आणि त्याने 21 पानां हांगा घातिल्ली आमच्या बावलान. मोठ्यान ताळयो जावन त्याच्या खातीर. रश्मी सोडणकर जाता आमच्या चौथे राऊंडची विनर आणि तिका मेळटा श्री कृपा कलेक्शन 1 ग्रॅम गोल्ड ज्वेलरी हांचे कडल्यान हो सुंदरसो सेट. आणि तुमकां जर अशेच बरे बरे डिझायन्स पळोवपाक जाय जाल्यार काकुलो मॉल फर्स्ट फ्लोर हांगासर तुमी तांकां भेट दिवंक शकता. कॉंग्रॅच्युलेशन्स. सडयम शिवोले श्री मटेश्वर साईबाबा देवस्थानात घेतिल्लो आमचो आयचो भाग हांगाच सोंपता. चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा ह्या देवस्थानचे अध्यक्ष सचिन मांद्रेकर हांकां, तशेंच हांगासरली सरपंच दीपा पेडणेकर, तशेंच संतोष गोवेकर हांकां जेंच्यांनी हांगासर ह्या कार्यक्रमाचें आयोजन करून आमकां हांगा आपयलें. फुडल्या भागान रोखडीच तुमच्या वाठारांत मेळुया. तोपर्यंत खुश रावा, उमेदी रावा आणि पळयत रावा जरा. प्लीज मातशी भुरगीं मदीं धांवू नाकात. 1 मिनिट हा, मातशी गतली मागीर करी. तुम्ही खंयच वचूं नाका, तुमच्या खातीर नाही हो ब्रेक. काय दिवया दोघांक बरोबर वचून रेस्टॉरंटान आनी खावन येवनी. कभी हा कभी नाचे विनर येता दीप्ती पेडणेकर आणि ताका मेळटा पंजाब सांग